लोकांक मायन मायन पायन म्हाका म्हजे जमणी वयल्यानूच वयर काडला काजीच्या दोंद्याचेर वयर काडला म्हाका शिकोवपूय काजीचेर तान केलां म्हजें थंय म्हज्या भावानूय सात भाव सो भावांनी तोयच केलां आमी सगळीं तेच जमणी काजीचेरूच आमी वयर सरल्या तोयच म्हजें मायन पायन म्हाका आनी तशें म्हज्या व्हडल्या भावान म्हाका काजीचेरूच काजार केला आनी म्हज्या मायची हांव तिराकोलूच काजार जावन म्हजी घोवाची आहा आनी म्हजो सासूपाय काजी करता आनी शेतूय म्हजो सासूपाय करता सगळे लायक आमी काजीचेरूच आहा इज जर तर गोल्फ कोर्स येयलो जाल्यार लायक सगळे काजी पिड्यार जातले आनी आमचो सगळो धंदो म्हणटा ते आमचें पोट म्हणटा तें मेन आमचें काजीचेरूच आहा सो म्हजो तर निशेध सारको गोल्फ कोर्साचेर आमकां नाका तो